येत्या इलेक्शनाक नवीन चेहरे भाजप हे करतले असो कितें हें आसा नवीन चेहऱ्यांक प्रोत्साहन म्हणजे जागो मेळटलो एक्शन प्लॅन जो आसा पार्टीचो तो प्लॅन तांचे कडेन सुपूर्द केल्लो आसा आनी येणाऱ्या निवडणुकांक जिखूंक जाय 27 आमी 30 येतले आनी आमी जे लोकसभेच्या वेळाचेर जशें आमी 51% पर्यंत मतां कडेन वतात तशेंच आमी विधानसभेत सुद्दां 51% मतां कडेन वचपा खातीर आमचो पूर्ण प्रयत्न आसतलो हो ताचो एक रोड मॅप आसा. ना पूण तितून कितें म्हणजे नवीन ते चेहरे भितर कितें आसा तें हांव काय सांगूंक शकना. आसूं शकता सगळें आसूं शकता सगळें आसूं शकता. तितलेच हायलायट करपाची गरज ना पण सगळे गजाली ज्यो पार्टी सत्तेर येतना जितले आमकां ज्यो जाय त्यो सगळ्यो गजाली तातूंत अंतर्भूत आसा. तातूंत भितर सरासर सगळे विचार केलो वतलो कारण तातूंत भितर जिंकण्याची क्षमता ताची कार्यपद्दती पार्टी खातीर दिल्लें ताचें योगदान आनी त्याच बरोबर फाटल्या म्हणजे अनेक वर्सां पार्टीक कितले पर्यंत काम करतात म्हणजे माननीय नरेंद्र मोदीचे मन की बात आसूं किंवा बाकीचे कसले कार्यक्रम आसूं आउटरीच म्हणटात ताका ते आउटरीच प्रोग्राम कितले पर्यंत सगळे विचारान धरतले. फक्त पार्टीची तिकेटच जाय आनी पार्टीचें काम कोणें करप तर पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी काम करप अशें आसपाक शकना. सगळ्यांनी मेळून एकठांय मेळून फुडें वचपाक जाय हो ताचो भाग.